पोगो म्हणटा ती एक विचार रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीन फुडें हाडला म्हणल्यार पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन. ते म्हणटात गोंयकार कोण आनी हाचे डेफिनेशन आसचें. आनी तांणी एक पर्टिक्युलर डेफिनेशन जे सांगलें ते मुखेलमंत्र्यान सांगलें की हे डेफिनेशन गोंयकाराचें आसा आनी ताजें हांवें सारकें जाहीरपणान समर्थन केल्लें. हें जर डेफिनेशन आसा आनी तें डेफिनेशन जर इम्प्लिमेंट करूंक जाय जाल्यार तें करूंक जाय. मनोज परब जे उलयता तातूंत तो रिपीट करूंक सोदता गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जावंक जाय. तातूंत चूक कांय ना ताची. तो जे म्हणटा की आपूण एक जाला हे गोवन ओरिजिना खातीर हातूनय चूक ना. ताका एक खबर आहा की सरकार जर येतलो आनी ताजे मनान जे कितें आसा तें घडपा खातीर एकवट गरजेचो. पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणटा तें केन्ना येतलें? बीजेपी हाडूंक शकता, बीजेपी हाडूंक शकना. इतले तेंप तरी हाडपाचे. ते हाडपा खातीर दुसरो सरकार येवचो पडटलो आनी हो सरकार केन्ना येतलो? सगळे एक जाले जाल्यार. सो तातूंत म्हाका कांय आक्षेप ना. तो म्हणटा तें सारकें आनी हांवें जाहीरपणान हें गोवन ओरिजीन म्हणटा तें डिफायन जालां जाल्यार तें आसचें हें हांवें म्हणिल्लें आहा. पूण एक आहा, मनोज परबान म्हणला की सगळे पक्ष वोट बँकाचेर डिपेंडंट आसा. हांव 3 इलेक्शनां जिखिल्लो आहा. ताणें मातशें ताजेर अभ्यास करचो. आमी खंयचेच नॉन गोवन वोट बँकाचेर डिपेंडंट आशिल्ले मनीस न्ही. हांव 3 फातर्डेचे जनतेन म्हाका निवडून दिला. एकदा इंडिपेंडंट, 2 म्हजे पक्ष. म्हजो पक्ष गोंयकारपणाचेर आदारान मी लोकां फुडें मतां मागिल्लीं. खंयचे वोट बँकेचेर डिपेंडंट मनीस हांव न्ही. पूण पूर्ण फातर्डेचे आनी फातर्डेकारांचे विकास करपा खातीर सगळ्यांक बरोबर घेवन डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट जावपा खातीर जो फातर्डान आयला भायलो मनीस पसून आनी जो आज आपणें गोंयकारपण आपणेता, जो चित्ता की आपलें हें गोंयचें कल्चर आनी आमची परंपरा आनी आमची संस्कृती मानून पूण फुडें वतलो त्या मनशाक पसून बरोबर घेवन फुडें वचप हें हांवें केल्लें. हांव वोट बँकाचेर ना, हें ताणें आपलें करेक्ट करचें. पूण फुडें इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार मूळ गोंयकार आनी गोंयकार जे आसा तांकां गोंयांत प्राधान्य मेळपा खातीर जें कितें करपाक जाय तें करपाक म्हजी तयारी आहा. आनी तातूंत एक वस्त म्हणटी सगळ्यांनी आमी एक जावं. सगळ्या गोंयचे जनतेक खबर आहा की आमी जर एक जायना जाल्यार बीजेपी पडना आनी बीजेपी जर पडना जाल्यार पोगोत न्ही कांयच जायना. गोंयकारपणूय फोगाक गेले, गोंय व्हरून घाटार विकतले. म्हणजे क्लियर आहा की मनोज परबान जे काल स्टेटमेंट केला की पोगो खातीर आपल्यान हात मिळवणी केली तातूंत चूक कांय ना. ताजे मनात पोगो हें ताजें पयलें इंटेंशन आहा. आमचे मनात खूब वस्तू आहा. तातूंत इंडिजिनस पॉप्युलेशन म्हणल्यार स्थानीक लोकांक प्राधान्य मेळचें हें एक आसा. ताजे फुडें खूब पॉलिसीज आसात. तातूंत गोंयांत गोंयकारांक रेस्पेद आसतलो. अश्यो पॉलिसीज खूब आहा. पूण ह्यो जर सगळ्यो जातल्यो जाल्यार एक जावप गरजेचें. आनी एक जो जायना तो परती बीजेपी हाडूंक सोदता आनी गोंय व्हरून घाटार विकूंक सोदता. हें प्रूफ जातलें आनी लोकांक कळटलें. चल या फुडें.